आज केला आहे. ओके म्हणलं ताका एक लांबो बांदपाचो मुकोडे पर्पल रेबीन ना जालें सो हांव हाल्यान बांदतलें. आनी हो म्हणल्यार म्हगेलो एक सबस्क्रायबर आनी ते काल येयल्ले शॉपाचेर आनी ते म्हणपाक लागलो आपणा एक करया म्हूण. सो हांवें हो आतां ताका म्हूण केला. ओके सो केस दिसत तो सांगाय म्हाका. ओके हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सुजमता, तुमी बरे आहाय मू? आनी हांवूय आहा बरें आनी रजिताय आहा बरें. आनी जाली तुमगेली च्या बी सगल्यांक गेली, मुगेली कॉफी जाली आनी कोडे पिलां ताळ हरजतास मू. आनी आतां हांव बेगीन वयता. कितू जालो टायम 10:30 जालें. सो 11:30 म्हणल्यार एक आंटीन म्हाका 9:30 फोन केल्लो आनी ती म्हणूंक लागली बाय शॉपाक यो गाजी आपण येता मुगो हूंय. आनी ती UK आहली आनी ती UK सायडीन पयलीं तेणें म्हाका कॉल केल्लें एक दीस बाय आपण गोंय येवपा आहा मू. आनी आतां तेणें कॉल केला आपण खंय दोतोराय येता सो म्हाका मेळो येता मू. आनी ती येयल्ले बट येता म्हाका मेळपा. सो ते लागून आतां हांव बेगीन उठोलो आनी हांव रेडी जालो वचपा. आनी हांव वयता शॉपाचेर. हिंगा मुगे बारीक बारीक हें घेता सगलें. हें म्हणलें आवय जायतो वेपार आहा कालचो बी. पिकल बी केलो आहा आनी खूब आहा व्हरपा. मेळटा म्हाका सगळें घेता भायर साकून. ओके होयस माय मेट म्हणलो आनी मेळप हांव कोन्ना तरी सारकें जालें बिजी हिंगा शॉपाचेर. खंयचो हांव केसो कलराचे यूज कोत्ता. ओके ते हे कलरा कितें म्हणटाय गो तें कोण एकलें म्हाका पिकॉक न्हू तें हें म्हणटाय न्हू नोदरे अशें करून तितून लांबयताय चोय तसलो आसा न्हू कलर. चोय बरें फूल कोत्ता हांवें ऑर्डर खंय बेश्टी कोत्ता टायप पास. आनी हो मुगेलो पुरो येयला सो हांव शेटी बोले वयता आनी येता. ओके आनी शेटी बोले वयतना पयलीं हांव तुमकां कितें दाखयता. आज मुगे एक सबस्क्रायबर येयल्लो कितें आमकां धाकट्यान गिराक घाल तेणी आनी म्हणपा लागलो की येतोय एक कितें म्हणटाय तें सांगाय म्हाका कोणा तेणें सांगिल्लें म्हाका हेची खबर कितें म्हणटाय. पयलीं खंय एक तेंपार सोरो काडटालीं. हांव नांव नोको हेजें. ओके म्हाका प्लीज कमेंट कर तेजें नांव कितें तें. आनी एक तेंपार खंय सोरो काडटा तेंचो पयलीं. सो तें म्हाका म्हणपा लागलें की रिया तुवें तेजें पिक्कल केन्ना केलो. हांवें म्हणलें तेजें पिक्कल कोताय पळय म्हणपा एकदम बरें जाता म्हणपा लागलें. सो हांवें 200 रुपयान एक तें हांवें 2 घेयलें. हांव पयलीं कोण खायता आज चॅक कोता केशें जाता तें पूण मागीर तुमकां सांगता हांव. ओके आनी बरें जाता जाल्यार हांव मागीर शॉपार हाडटलें. वचून घावन येयलें हांव परतें सेम गायलां मातशें मेडिसीन लायलां. ओके आनी एक्चुली हांवें हें घेयलो म्हाका घालपाक तें काना वयर तोपिलें दवरल्यान थिंग काना बुराक आहलो मुगेलो थिंग घायलें. तें हाटल्यान मिशनोरी न्हू हिंग घालपा मेळना जालें कित्याक आतां मुगो नाका बुराक सारको ल्हान आहलो आतां पुरोत म्हणून हांवें वचून आतां दुसरी घायली. हांवें काल गाये मांस मॅरिनेट करून दवरलोलें काटलेश करपा म्हूण. थंय कोण शिजोत मुगेली बेश्टी केल्या सोराक अशें आनी तें तो केसो फ्रूट चोय तें लिंबू तो मोट्टेलो हांव नोको तें कितें म्हणटाय तें. सो म्हाका ते बायलेन सांगलोलें रिया पिक्कल कर म्हूण. सो हांवें तें बरें कट केलें ते बारीक बारीक पीस आनी तेजें पिक्कल करपा हांवें दवरलां. बरें हांडी पळय चलो तें 7-8 जातकीर मागीर जातोलें. आनी हिंगा हांवें उकड्या शिता तेका सांगलो दवर म्हूण. बुच्च मुगो हें घायलां उदो आनी बंद केलां आनी कुकार घेवन हितून वचून नाचोता मिन्स काडून थिंगाचो ढाम को फुटोलो जाल्यार कितें म्हणपाचें. आनी मागीर टायम मुगो हांव ताका तापयत मी म्हूण पासांस पिड्या कोता कोता एक दीस म्हाका मुगो घरां सुसेग ना. येयल्ल्या दिसाक तो पिड्या करपाक खबरो. आतां फ्रेश जालां कितें काय म्हणल्यार कुजनातू सगळें पयलीं येयलें आनी सोमतें पयलीं कुजनातू केलें. मोबायल पिपायल तें चोवपाक गेलें जाल्यार मुगो टायम वयता मागीर मोबायलां बरें गेल्यार. आनी हांवें सांगिल्लें न्हू तुमकां
तो नोज बीन पोत्तून म्हाका होल मारपा कळ्ळें होल मान समतो गायलो तो मुगो पयर तेन्ना दोतोरा बोले गेले तेदो ना तो एसी आवाज जाता तुमकां तेदो ना तो मुगेलो पुरोलो सो तो शेट म्हणपा लागलो तें हें करून जावपा ना गो मग पोत्तून होल मारपा कित्याक सॉरी तितू तोपूंक तुका त्रास जाता म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें ओके आनी ताणें आतां न्यू होल मार मुगो तिका आनी घायला एक्चुली हांवें थंय हे सायडीन दाखयता तुमकां दिसपट चोय हें घेयल्लें 3 डायमंडांचें बरें स्वतालें कळ्ळें न्हू दिसना चोय थंय ओके हें घातो मागलो हांव थिंगा अशें करून हाफ मोन्याचो म्हणल्यार म्हणपा आतां घायना का रिया कित्याक काय म्हणल्यार तें तुगेलो ब्राक ल्हान हवो नाकाचो मातशें रमायचो सो हांवें काळें म्हाका हिंग काना तोपलो ओके उंच सो हांवें काळें तें थिंग घायलें आतां मू तुमकां हांवें सकाळीं सांगलोलें हांव बेगीन कित्या वयता तें बेगीन कित्या वयता म्हणल्यार एक आंटी ती येवन म्हाका फोन केलो आनी उठयलें बाय उठना गो खंय आपण पावल खंय आपण येता खंय शॉपा कडेन बेगीन खंय 11:30 म्हणल्यार पाव आमी ओके आनी हांव गेलें मागीर शॉपार गेलें ती सारकी 11:30 येयली ती एपॉयंटमेंट आसलो दोतोरागे आनी ती येयल्या 2-3 दीस जाले दिसताय म्हाका फोन केलो तें थिंगसा येता तेदो ना ती यूके आसोता इल्ले पाटी म्हजे बोले ती येता ओके इल्ले पाटी येता म्हाका हेच पयलो कॉल केल्लें बाय आपण येवपा आहा आनी कितें म्हण पोरूं हेच दिसान येयलो सत म्हाका ती आनी म्हणटा न्ही इतू लायट पडटा सो तुमकां सांगलो न्हू तें म्हगे फ्रेंडान म्हाका बॅग दिली म्हणून चोय हें बॅग दिलो न्हू सो बॅग येयला आनीक आंटीन म्हाका बॅग हाडून दाखयता तुमकां ओके सो पयलीं सद्या कित्याक मुगे हेची बॅगां आहा चोय हेच देवळे आल्टी चोय ती म्हणून आंटी म्हाका रिया ही खायल्यार तुगे डायबिटीज बीन बरी जाता खंय ओके नाल्या चाळयता मागीर म्हाका तापयता आनी फोन करून तुजी आयस्क्रीम कित्या म्हणल्यार चोय काय हें बॅग घालता म्हाका बरें पर्पल कलर अशें बरें स्वता म्हाका लायट घालना ओके आनी अशें करून आहा हें लोकडो काडलेलें ओके ताका लागून जालें तें सो हें आनी आतां दाखयता हितू आतां जायते हा ओके सगळें दाखयता हा हांवें म्हणा काय एक 32 एक परफ्यूम ओके मागीर चीज ओके 2 कॅमी शाबाव ओके मागीर हे सायडीन ओपन करूया चॉकलेट ते म्हाका मोटा दिया तूं खा डायबिटीज बरी जाता ओके सो आंटी थँक्यू सो मच आनी गॉड ब्लेस यू आनी मनी तुवें म्हाका हाडला आनी दिलो म्हणून तूं मुगे मोगा आंटी ओके ती सबस्क्रायबर मुगेली पूण ती म्हाका एक आवयच्याकूच्या चड अशें म्हाका ते गेले ती म्हजी खबर घेवपाक फोन करना ती म्हाका वॉयस घाता बाय रिया केश आहा तूं अशें करून ते घेतून बाय रिया केश आहा तूं आहा बरें न्हू घरा पावला न्हू जेयला न्हू अशें करून जाता सो म्हाका सारकी टच जाता ती बाजिलिया आंटी आंटी थँक्यू सो मच तूं हें हाड म्हूण न्हू आनी हें हाड म्हूण न्हू पूण तूं खरें मुगे मोगा आंटी म्हूण ओके आनी हांव आतां पिकल मुगे शिजोता आनी प्लीज कोण रोजी मेळ्ळी जाल्यार सांगाय तो कुकर म्हणटाय तो तेजे सिटी बंद जावन तो आवाज बंद जावन तेजी स्टीम मी वयतरी तो ओपन कर म्हूण कित्याक तेणें केन्ना म्हाका स्वता लायफान कुकर म्हणल्यार चोवूं नाय की तूं पाट शिकोवप आनी सांगप डामको फुटलो जाल्यार कितें जालें कोणाचें येतोलें हां सगळें म्हणटा रिया तूं कितें दोळ दाखोवन नासलोलें मू आनी हांवूय थिंगा हां दोगांय लासोन मरपाची फुटोल जाल्यार दोगांय लासोन मत्ता आसलोली कुकर फुटोन मातशें पूण गिन्यान ना मातशें पूण ना त्या गिन्यान हाली
दांत भायर घालपा आहा आनी टॉयलेटां बसपाचें ही दोन थिंगा पावलें मुतू वयता हें काम तें गेलें आनी तेज्या बरें काम कांय ना आं आयज दोगांनी मरता लोली बाराबो तो फुटोन तशेंच मुगो पिड्यार कोता मागीर म्हजें मुगो तोंड सोदां तेका पांय पडटा म्हणजे म्हाका सांग खूब टेंशन आहाय आनी मुगे आज दीस कोण एक मनशान पिड्यार केलो आहा तें जाणा तेजे उजेर केला बरी म्हाका आनी टेंशन घाता एश तेश कितें जाल्यार हातीन पयशे आसना काय शाण्या मोरो नाचोंकू पयशे आहाय जाल्यार लोक कितें कोतोली दोगांयकू जाग कितें जालें जाल्यार आमकां कोण आहा मीठ तोरान दिवपाचो अक्कल म्हणून ना मातशें पूण अक्कल ना पावडर मारपा जाणटा तेज्या बऱ्यांनी कांय जायना खंय गैरूम आहा तो काडूं जायना पूण पावडर मारूं जाता तेगे चाये कप पासून तेका धुय सांगून जाय बरे भाशेन घासून मागीर मुट्टे आपणा लॉस कोत लॉस करपाक कारण प्लीज तुमकां कोणाकू तें मेळना जाल्यार सांगाय कुकराचेर मोत्ताय लोगू लासोन तेका लासोत तो हें कळ्ळो ना कल्ल्या सुवात कळ्ळो ना अशें पिड्यार जाता म्हजें जाण मग मागीर मेळटा तुमकां मुगे पिकल कितकोन जालें तें हांव सांगतलें आनी जरी तो हें पिकल मुगे बरें जालां हांव बाजरान हाडटलें ओके नाजाल्यार हांव खातोलें पूण बरें जाता हांव जाणा कळ्ळें न्हू हांव हाडटलें बरें जालें जाल्यार हांव हाडटलें हांवें फस्ट टायम केलां आनी म्हाका ती बेतालबाती म्हाज्या खंयच्यान ती बायलेन म्हाका तें सांगिलां रिया कोर आनी चोय म्हणून सो मागीर ही क्रेडीट सोल तेका वयतली बरें जालें जाल्यार आनी बरें जालें नाल्यार तूं म्हाका पोतून मेळनाका तुका दवरपा ना हांव हाजी बॅग चेंज कोता ओके तें वता मग हांव जाल्यार गेलें तें सो हें वता न्हू हितून घालता चोयता ओके हें वता तुम हितून एक उरली मुगो आंटीन एक लिपस्टीक आनी हाडलें मुगो म्हाका काय गो सेम कलर मुगे आंटी तुका मुगे लिपस्टिके पासून कलर कोटा गे सो हाडलाया मुगो ती ओके हाडलायता तें हांव लोरियलाची आंटी थँक्यू आतां मेळटी बॅग चेंज कोत म्हणटा न्हू तेका लागून सो हांव बॅग चेंज कोता आनी तें नाका मुगो मुगेल्या मिरयाम पीठ लाय म्हळ्यार तो लावपा वयता ओके आनी मागीर मेळटा चेंज कोत म्हळ्यार एकदम बरें अशें सायडीन हें आहाय वेपार घालपा ओके आनी गळ्या घालूं मेळटा तें टाट्ट करून सो हें घालता तें मागीर तें व्हरपाचें गो केन्नाय ते 2 दिसांनी तें घेवन शिव मारया काली रोजीन म्हळ्यार म्हजी मय त्या रुमा खंय बॅग आहाय ती कोत ना कळ्ळें न्हू हेका लागून म्हळ्यार तेणें काल्ली म्हळ्यार हांवें दुसरी बॅग येयला हेच्या खातीर तिसरें येयल्या पूण सगळें घाता बॅगान कळ्ळें न्हू मुगे सारकें फेवरेट बॅग खंयचें तें जाणा सद्दां तें घेवन भोंवता ओके तें मुगे एकल्या सबस्क्रायबरांनी दिलो म्हाका तेजे म्हजी माय तेचा कुंड आनी कुंड काड भायर आसन लोक म्हाका बॅग दिली न्हय पूण हांवें बॅग आसन तेंचे घेवन भोंवता आतां लोक हें घेवन भोंवता हांव 1-2 दीस पत्तून आहला तशें हांव तेंच्या घेवन भोंवतलें म्हाका लागाय दिसता तें बॅग हांवें जायतें सोदिल्लें कळ्ळें न्हू बेंगलोर गेलें ते 2 सोदिलें हांवें जायते कडेन सोदिलां म्हाका सांग तें चड लायक जाता कितले लोक जाल्यार घेतो मेळ जाल्यार तसो सारकें चड पडटा म्हाका प्युअर लेदर तें मोडी पयशे घालया न्हू कित्याक काय म्हणल्यार मोडी पयशे घाली जाल्यार ट्री तितून मागीर सगळे जायते मोडी पयशे येतले ताका लागून मोडीच्या पयलीं घालता हो मुगे ही एक आसता ओके आनी हो छोटूसो परफ्यूम आनी एक्स ऑयल आनी ते आतां कोण कशी घाल मरे हितूय ही गोल्ड ती ऑयल येता ती ओके ही धाकटी छोटूसी आहली मुगेली आतां ती काबार जाल्या मागीर हांवें राती मुका आहलोली मारून ती हांवें काडल्या सो ह्यो वस्तू मुगेल्या बॅगां आसता हो एक विक्स सगळें छोटू छोटू कित्याक काय म्हणल्यार आनीक वेरीज पेनाटॉल एक पेनाटॉल हें मुगेल्या बॅगां आसता ओके आनी चड अशें कितें आसना तितून आनी एक पेन चार्जर मोबायल आनी गुळीत मुगेल्यो डायबिटी बीन त्यो आसताय ओके बट हे मुगेलें मेन आसता एक छोटूसो परफ्यूम
आनी ह्यो 3 वस्तू मॅडिसिनाच्यो. पयलीं म्हणल्यार रोजराक वत. ओके, ही वस्त आसता म्हगेलो चार्जर. तेका आतां कितें विचारपा न्हू. आतां तेगेलो गिर पुरवला. कित्याक तुमकां सांगिल्लें न्हू, तेका दुसऱ्या सांगलो नाका, कळ्ळें न्हू. दुसऱ्या सांगलो नाका तेका. तें कितें कोत्ता तें हांवें कुपाचें. आतां तेगेलें जाप येयना, तोंड तेका रोजी म्हणना जाल्यार कित्याक म्हूण माजोर म्हणना आनी कितें म्हूण तेका तें वो म्हणपा लागून ना. आनी तेका सांगत तें सुण्या सांगत तेशें करून. कळ्ळें. कोणा सांगत कोणा खबर. पडो नासलोलो तेदोन कोटा आसलोलें. सगळें भोंक बिंक लासोन वयता तेदोन. हितूय मिरी चोय कित्याक हाडलें ती हिंग लावपाक. मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशें हाय तुम सगळीं? असोच मत तुम बरी हाय मग. आनी सकाळीं उठलो म्हणल्यार बेडारूच आसलें, भायर सरोना. आनी थंय मुगेलें मेथी उदक. ओके, आतां डेली पित्तें कंटिन्यू. आनी तुमकां सांगलो न्हू काली हांव पिकल कोत म्हणून. चड आतां थोडें केलां. ओके, एकदम बरें जाला. राती थोडेंशें टेस्ट केलो हांवें. आनी आतां हांव तितूंतलें एक 5-6 पॅकेटां पॅक कोत्ता आनी शॉपार वता. कोणाकूय जाय जाल्यार येयल्या जालें. ओके, बरें जालां. आनी तें कितें हांवें हॉरेन तो मोट्या लिंबूचें म्हणटा, बट हांव नोको तें कितें म्हणटाय तें. सो प्लीज कमेंट कोराय. ओके, आनी पूण तो इतलो बरो कुरकुरीत सारको कातले कूड खायनाय ते भशेन लागता, बरो लागता खावपाक. मेळटा न्हेसोन मेळटा मागीर. आज हांव ही कॉफी ट्राय कोत्ता. कित्याक हांव सदां न्हू गोल्ड कॉफी पितालें. तुमी चोयलें जातालें गोल्ड कॉफी. ओके, सो म्हगे बॉटल इतलीशी उरली ते हांवें शॉपार व्हरून दवरली काल. आतां हिंग दुसरी आनी एक आहा इन्सेंट कॉफी, म्हळ्यार ती ओपन कोन्ना. हांव ही ओपन कोत्ता, चोयता, ट्राय कोत्ता कशी लागता ती. ओके, बरी आहा. चड हें न्हू, लायट आहा चड. ती गोल्ड कॉफी दुसरे भशेन लागता, म्हणल्यार ही लायट अशी चलता. चोय आंटीन ती लिपस्टीक हाडली, ती लायल्यार बरी चल्ली अशी म्हाका. केन्ना हो कलर लावूं ना, पूण म्हाका लायक जालें असो. ओके, बरी चल्ली. आनी ती म्हणटा हाजरी आनी लांबो कित्याक ना तो पयलें ती हाती मेळ्ळी ती घायली. आज आंटी चोय ती हाडटी लिपस्टीक आनी तुवें हाडलें बॅग. ओके, दोनी घेता. आनी आतां हांव भायर सरतां. ओके, कित्याक हो बुके कोण करपा लायलो तें व्हरों येता खंय. व्हिडियो ह्या दिसा कंप्लीट करपाक टायमूच ना. सारकें बिजी जालें. आनी आतां उडोव येयल्लें म्हणल्यार आतां पास लागलो. आनी हांव कितें कोत्ता तें जाणा चोय दाखयता. बस जाल्यार चोय हो केलां हें आतां बसून. ओके, ही ऑर्डरूय आं कोणा फ्री न्हू तो. ओके, ही ऑर्डर केल्ली हांवें आतां रेडी. चोय केस जालो तो आनी मागीर सांगाय म्हाका काम केशें निवळ ओ बुरशें ओ कितें तें. ओके, आनी मागीर मेळटा आनी एक आहा रेड कलर करपाचो, तो आज कोत्ता नाल्यार फाल्यां. ओके, चल केस दिसता सांग. आज एक सबस्क्रायबर येयलो खंय शॉपाचे आनी तेणें तें काणकोण सांगिल्लें. सो एक्चुली तें म्हाका केन्ना कॉल कोत्ता आनी तेणें हो फुलां हार वेलंकन सायबीण मागीर घालपा खंय रोजिको दवरून गेल्लें. म्हणटरी फुलां हार आतां हांव घालपा वयता. ओके, तेजें नांव आनी हांव फुलां हार सायबीण मागीर घालता. तेगे सगळीं चिंतलो कामां शांती पावल्या पुरो. आनी तें कितें चिंतिता तेजें कितें वायट येता तितलें पयस गेल्यार पुरो. हांव सायबीण मागीर मागोन हो फुलां हार घालता. आनी तेणें न्हू हार दाखयता आनी कितें फूल धाडलेली. तेणें ओके जायो. ओके, केदोळ आहा तो हो फोड जायांचो व्हडलो फोड हाडला. तेणें हाडलो खंय थिंग शॉपाचेर. बरो वास येयलो सारको बरो वास येयलो जायांचो. आख्ख्या घराकूच वास जाता तो आतां पुरो. ओके, आनी मागीर हांव मेट्टा म्हाका.
वचून हरे म्हणलें लांब पेटयलो तेगे केसो काम जावपा आसलें आनी ऑलमोस्ट तेगे जाल बड्याकलें आनी सायबीण मागीर तेका काम हेज्याक चड करूं कळ्ळें न्हू. आनी आज म्हाका खबर पासून ना तें येवपा आहा म्हूण तें काणकोणचें. सो तें खूंय शॉपार येयलें आनी हय सामको जायां पोड आनी तें शेवत्यांचो ओके. सो तो ते धाडले तेणें. सो हांवें मागीर आतां उडो हाडून आतां हाडला आनी वय हॅपिनेस एवरी डे इज अ फ्रेशमेंट. हांव सांग म्हाका पयर दिसली पडलो पूण हांव सांगो सोदतां थोड्या लोकांक संवय आहा थोडे पळय उरता न्ही केन्ना उरता कोण मिस्टेक कोण शाबी आसता हांव मात दिसांनी मात तेश करून मागीर थोड्या लोकांक संवय आहा सगळे घरां भोंवपाक आनी तेंगे तो करून तो काडपाक तेंगे जाण जावपा जाय तेंगे कितें शिजोवता आनी कितें कोताय तें पूण ती आपल्यागे चिंत नाय दुसऱ्यांगे काडटे जाणा सदांनी आपल्यागे पयर चोवपा जाय मागीर दुसऱ्यांचे रानी म्हणणी आहा कोंकणी रानी हाटल्या सेम गोबर. मोल केली मग हांवें सुंगटांची सुंगटां हाडलीं सुंगटां उजरां आयलीं ती मोल केली. मागीर बांगडी काल गेलो म्हूण सांगलो न्हू म्हणल्यार त्या बांगड्यांची मोल करून काडली. आनी तें हांवें तुमकां सांगिलां पयर हें कितें गो तें मावळींग तें हाडलोलें चोय तेंचें हांवें थोडेंशें पिकल केल्लें तें काबार इवन हो विडियो लोक अपलोड करूं ना म्हणल्यार मुगे पिकल हांवें शिजयलो तें काबार जालें. सो आज हांवें थोडीं हाडलें म्हणल्यार म्हाका टायम ना करपाक. आतां 10-11 जायत येयलें. सो हांव विडियो हो एंड घेता. हांव हो विडियो एंड घेता. प्लीज आमगे विडियो लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय. वायट बरें कितें आहा जाल्यार आमकां बुकशेर सोंसून व्हराय. पूण हिंगाचें थिंग कोन्न नाकाय थिंगाचें थिंग कोन्न नाकाय आनी चाडयो करूं नाकाय. चाडयो म्हणल्यार कितें चाडी म्हणल्यार हिंगा थिंगा खबर कोन्न नाकाय. हेगे घरां कितें शिजोता तेगे घरां कितें शिजोता ती जेल ना तें तुमगे दुसऱ्यांगे पडनाकाय तुमगेलें चोयाय कळ्ळें न्हू तुमगेलें चोयाय. आनी एक सांगून वयता इसरोलें खरें तकली सारकी चलना. ओके सोडी खबर आनी इतल्यान हो विडियो एंड घेता. बाय बाय. भोग आसूं हाल्या विडियो मेळ्ळ्या बरो विडियो करपा म्हाका बरें कंटेंट मेळ्ळ्या कंटेंट मेळ्ळ्या मागीर येता ओके. चल हांव दवरता इतल्यान आनी कितें सांगता